नमस्कार, हांव डॉक्टर रिनी नायक प्रभू, द गोवन गायनॅक. मार्च हो मंथ आमी एंडोमेट्रियोसिस अवेअरनेस मंथ म्हणून सादर करतात. आता एंडोमेट्रियोसिस म्हणल्यार कितें? एंडोमेट्रियोसिस हे बायलां मदीं जावपी एक दुयेंस जातून जे गर्भपिशवेचे म्हणजे हे युट्रसाचे जे हे भितरले लायनींग आसता, जे युजली पिरियड्सा वेळार भायर सरता, जेन्ना हे लायनिंगाचो टिश्यू युट्रसाच्या भायर वाडपाक लागता आनी भोंवतणीच्या सगळ्या ऑर्गन्साक वचून दसता, ताका आमी एंडोमेट्रियोसिस म्हणटात. केन्ना केन्ना हे एंडोमेट्रियोटीक टिश्यू ओव्हरीचेर जाता आनी मोठ्यो गांठी जाता, ताका आमी चॉकलेट सिस्ट ऑर एंडोमेट्रियोटीक सिस्ट अशें म्हणटात. हें दुयेंस चडशे तरणाट्या बायलां मदीं जाता, म्हणजे 20 ते 45 वर्साच्या बायलां मदीं जाता आनी हाचे सिम्पटम्स जावन आसा पिरियड्सा वेळार पोटान खूब दुखप, इतलें केन्ना केन्ना दुखता की तांकां हातुनारूच फूल दीस न्हिदून रावचें पडटा. पिरियड्सा वेळार फ्लो चड जावप, केन्ना केन्ना मुतना संडास करतना रगत वचप और खूब दुखप, हे पसून इतले सिवियर सिम्पटम्स ह्या दुयेंसान जावं शकता. चॉकलेट सिस्ट आसलो जाल्यार केन्ना केन्ना पोटान मोठी गांठ कशी लागू शकता. हें दुयेंस आशिल्ल्या थोड्या बायलांक इवन प्रेग्नंट जावपाक त्रास जाता. जर ही लक्षणां तुमकां नाजाल्यार तुमच्या वळखीच्या कोणी बायलांनी आसा जाल्यार तांणी बेगीन गायनेकोलॉजिस्टाक दाखोवन हाचेर उपचार करून घेवचो. एंडोमेट्रियोसिसाची डायग्नोसिस म्हणल्यार निदान कशें करतात? एक तर तुमच्या लक्षणां वयल्यान आमकां गायनेकोलॉजिस्टाक ह्या दुयेंसाची सुचोवणी मेळटा. दुसरें म्हणल्यार तपासांतल्यान आमकां कळटा खंयच्या बायलेक हें दुयेंस आसा की ना. तिसरें म्हणल्यार अल्ट्रासावंड आनी MRI हाच्या वयल्यान आमकां चॉकलेट सिस्ट आसा जाल्यार दिसून येता. आनी जर युट्रसाच्या भोंवतणीच्या ऑर्गन्सांक युट्रस दशिल्लो आसा जाल्यार पसून आमकां हे टेस्टान दिसूं येता. पूण केन्ना केन्ना हे सगळे टेस्ट नॉर्मल येवं येता. लॅप्रोस्कोपी म्हणून जी सर्जिकल पद्दत आसा त्या पद्दतींतल्यान आमी एंडोमेट्रियोसिसाची डायग्नोसिस निश्चित करूं शकता. लॅप्रोस्कोपी हातून आमी पोटाचेर बारीक कट करतात आनी लॅप्रोस्कोप म्हणल्यार दुर्बीण आमी पोटान भितर घालून दुयेंस खंय खंय आसा आनी कितले मनसर पसरला हें आमकां दिसून येता. एंडोमेट्रियोसिसाचो उपचार करतना आमकां थोड्यो गजाली लक्षांत घेवच्यो पडटा. एक म्हणल्यार दुयेंस कितलें पसरलां, चॉकलेट सिस्ट आसा की ना, लक्षणां कितली गंभीर आसा आनी पेशंटाक गुरवार जावपाचें आसा की ना. सो जर एंडोमेट्रियोसिसाची लक्षणां चड गंभीर ना, ते चॉकलेट सिस्ट ना जाल्यार आमी मेडिकल थेरपी चालू करूं शकता. तर मेडिकल थेरपीन आमी हॉर्मोनल गुळयो नाजाल्यार इंजेक्शन्स दितात. ज्या पेशंटाक एंडोमेट्रियोसिस आसता त्या बायलांनी लायफस्टायल बरी दवरप हें सामकें गरजेचें. हातून येता एक म्हणल्यार पौश्टीक जेवण जेवप, प्रोसेस फूड्स आनी रेड मीट टाळप, स्मोकिंग, सोरो, कॅफीन कमी करप, नियमीत एक्सरसाइज करप आनी बरी 8 वरांची न्हीद घेवप आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार मनाक ताण ना घेवप. तर तुमी ही जर लायफस्टायल फॉलो करीत जाल्यार आमी एंडोमेट्रियोसिसाची वाड बेगीन कमी करूं शकतात. ज्या बायलांक ह्या दुयेंसाची लक्षणां सामकी गंभीर आसा, जांकां प्रेग्नंट जावपाक त्रास जाता, तसल्या बायलांक लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी हो योग्य उपाय. पूण ऑपरेशन करून पसून हें दुयेंस परते येवं शकता. म्हणून जर खंयची बायल ऑपरेशन करून पसून बेगीन गुरवार जावंक सोदिना तर तांकां लॉंग टर्म मेडिकल थेरपी चालू दवरची पडटा. तर तुमकां जर म्हजे हे एंडोमेट्रियोसिस सिरीजाचे व्हिडिओज आवडल्या जाल्यार म्हाका सबस्क्रायब करा आनी म्हजो हो चॅनल फॉलो करात आनी जाता तितल्या बायलांक हे व्हिडिओ शेअर करात आनी एंडोमेट्रियोसिसाचेर अवेअरनेस वाडोवपाक आमची मदत करा. देव बरें करूं.